Headlines brought to you by Panchamruta. Rama काणकोणकाराक जीएमसीत घराकडेन पुलीस प्रोटेक्शन, मुख्यमंत्र्याचे उतर. पणजी हल्ल्याचो निशेध, रस्ते आडायले विरोधी आमदार एक्टिव्हिस्ट रस्त्यार. वैयक्तीक कारणान रामाचेर हल्लो, हल्लेखोरांची पुलिसांकडे जबानी, धरिल्ल्यांक 5 दिसांचो रिमांड. आतां मेरेन 6 जाणांक अटक. रामाची भलायकी सुदारता, ताका पुलीस सेक्युरिटी. कोडार आयआयटीक विरोध, भाटां कुळागरां सोंपली, गांवपण सोंपता. खासदार वेरियातो उलयलो, जिल्लो वेंचणुकेक बीजेपीक जागो दाखयात, काँग्रेसीचो उलो. ग्रावंड वॉटर दूषित, हे मानवी प्रदूषण, कोयर, सिवेज, प्लास्टीक उदकांत सोडटात, नुस्त्याच्या पोटांनी प्लास्टीक, जलप्रदूषण थांबोवपाची गरज, मुख्यमंत्री उलयलो. पखवाडा निमतान 970 जाणांक नेमणूक पत्रां, प्राथमिक शिक्षकांचे 500 पोस्टां खातीर कंत्राटी पद्दतीन भरती, फुडल्या 6 म्हयन्यांत परमनंट, मुख्यमंत्र्याची घोशणा. आनी वेंचणूक आयोगाची गोंयच्या इलेक्टोरल रोल रिव्हिजना विशीं बसका, प्रायोगीक तत्वाचेर इंटेन्सिव्ह रिव्हिजनाक हरकत ना, प्रत्येक पक्षाचो बीएलओ जाय, विरोधकांचो मुद्दो.